मोगाळा बाप्पा, तू सर पदवेदार देव तू जावन आसाय. तुझे उतारस सांगता देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुता गोपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें आमचो वर्तो मोग केलाय. आमचो कोणाचोच नास जायना जावच्याक तुझ्या पुताक जेजू क्रिस्ताक धाडन तुजो उदंड मोग आमकां तुवें लाभयलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, या वर्त्या दिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. मात्र न्हय भोव मोगाळा बाप्पा, आज जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत रावल्या वरवीं आमकां ह्या संवसारांत भद्रती आसा. आकाशार जावं पुरो, पृथ्वेर जावं पुरो, दर्यांत जावं पुरो, खंयसरी कोणी मनीस सगळ्या संवसारार सुरक्षीत ना. केवळ जेजू क्रिस्त थंय मात्र सुरक्षीत म्हणून भोव मोगाळा बाप्पा, तुझे उतरां मरिपात जायते पडी तुवें कळीत केलाय. ह्या वेळार तुझे उतार आमी आयकूंक वेता आसतना जेजू क्रिस्ता थंय आमी भद्र रावंक, आमी खंयसर आसल्यार जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत, जेजू क्रिस्ताच्या कृपेंत, उजवाडांत, मोगांत जियोंक आमो समेस्तांक तूं कृपा दी, आदार दी. ह्या वेळार तुझे उतार आमी आयकूंक आशेता. भोव मोगाळा बाप्पा, तूं आमच्या लागीं उलयताय. उलयता आसतना आमकां जिवीत मेळटा. उलयता आसतना आमकां जायते आमचे थंय आशिल्ले अस्कतकाय तूं पयस करताय. आमकां तूं बळान भरताय, आमकां तूं धैर्यान भरताय, आमकां तूं कृपेन भरताय, आमकां तूं सक्तेन भरताय. आनी आमकां तुज्या माना खातीर, तुज्या महिमे खातीर एक बळाद एक हातेर जावन तूं आमकां तुज्या हातान घेताय आनी आमचे मरिपा तुका महिमा देशे तूं करताय. तेंच तुज्या उतरां मरिपात आमच्या हर एकल्या थंय तूं खर म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणटा जेजू. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताका आयकूंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो, तुमी कावळो पळयला गी नेंगी? कावळो धवो आसा गी काळो आसा नेंगी? काळो म्हळ्यार इतलो काळो नेंगी? देखून पळया, कावळो काळो आसा. एक बडी कावळ्याक बगले, म्हजो कोणी मोग करिनात नेंगी? हांव काळो आसा, म्हजो कोणी मोग करिनात, म्हाका कोणी लागीं घेनात, म्हाका धांवडयतात, म्हाका मारतात, अशें बगलें कावळ्याक. आनी कावळो भायर सरलो. कारण कितें? म्हजो कोणी मोग करिनात, हांवें कितें करचें? म्हजो मोग करी जाय म्हाका. नेंगी ताणें दुसऱ्या मनजातींक पुरा पळयलें, दुसऱ्या सुकण्यांक पुरा ताणें पळयलें आनी तो गेलो सोदना करूंक, सर्च करूंक तो गेलो. कावळो भायर सरलो आनी वचून ताणें एका बातुकोली ताचे लागीं गेलो. तूं कितले बरें करून उदकांत आसाय, हालोण दलोण आसाय, तुजो सकडी मोग करतात आनी तुका सकडी पसंद करतात, तूं बरें आसाय म्हणून. अशें सांगता आसतना ती बातुकोली म्हणा लागली, हांव उदकांत आसा वय, हांव बरी आसा म्हणून तुका दिसता, पूण हांव मनशाच्या हातांत आसा. मनीस म्हाका सोडिना, हांगाच हांवें रावूं जाय म्हणून म्हाका नियंत्रण करता म्हणून सांगलें. तो तशें जाल्यार तूं त्या गिली लागीं वचू, म्हणजे किरा लागीं वचू आनी ताचे लागीं पळय तो कितलो बरो आसा म्हणून विचार म्हणून सांगलें. अशें तो गिली लागीं गेलो, त्या किरा लागीं गेलो आनी तो कीर नेंगी ताचे लागीं वचून तूं कितलें सोबीत आसाय, तुका बरें कर नेंगी, बारी तुजी सोबाय सकडी वर्णितात, बारी सोबीत दिसताय म्हणून सांगता आसतना त्या किरान सांगलें, वय हांव सोबीत आसा, तुका दिसता वय, पूण म्हाका केदाला पळयल्यार मनीस म्हाका सोडिनात. म्हणजे हांव तांकां धरूंक मेळना जाल्यार म्हाका धरून गुडान घालतात, म्हाका स्वतंत्र जावन उबोवंक सोडिनात म्हणून ताणें सांगलें. निमाणें कावळो गेलो नाविला लागीं. ओ नाविलो कितलो सोबीत आसा नेंगी, ताचे घरी पुरा कितले बरे आसात. ओ तुका सकडी पसंद करतात, तुका पळयता आसतना सकडी नेंगी आमच्या राष्ट्रीय पक्षी म्हणून नेंगी कितलो राष्ट्रांत मान दितात, अशें बरें करतात, तुका गौरव दितात म्हणून सांगता आसतना नाविलो म्हणा लागलें, वय तुका तशें भोगता, पूण
म्हाका मेल्ल्यार कोणी सोडिनात, म्हज्या पिलांकी सोडिना, म्हजे घरी सोडिनात, म्हाका कितें सोडिनात म्हणून नाविलांनी सांगले. म्हाका कोणी सोडिनात म्हणून तूं बागी म्हणून सांगलें. दादरा कावल्याक बगले, वय हांव काळो जाल्यार कितें जालें, हांव स्वतंत्र जावन आसा, हांव बरें करना आसा म्हणून ताका भोगलें. पळया न्ही, आमी चिंता आनी एकलो बरो आसतलो संवसारांत. ना, कोणी बरी म्हणून भायल्यान दिसता जाल्यार, कोणी बरी म्हणून ह्या संतोशान आसात म्हणून बगता जाल्यार, तशें कोणी हेरांक पळोवन जियेता आसतना कोणी संतोशान नात. आनी एक घडीत हांव तुमकां सांगता, एकलो पेटो, जर्मन शेपर्ड पेटो, आनी ताका एका ग्लासा भितर दवरला. म्हणजे ग्लास म्हळ्यार वयरी ग्लास, सकयल उजव्याक दाव्याक मुखल्यान फाटल्यान पुरो ग्लास आसात. आनी ते ग्लास ल्हान ल्हान ग्लास पीस म्हळ्यार नेंगे ताचें तोंड दिसता. आतां हो पेटो हांगा आसा जाल्यार त्या ग्लासांत आनी एक पेटो दिसता, उजव्याक दाव्याक सकट कडेन पुरो पेटो दिसता. जाल्यार वो भोंगतना तेय भोंगतात, वो पेटो म्हणजे जोर करतना तेय जोर करतात. अशें ताका बगलें हांव, म्हणजे म्हाका हांवें आतां कलें करचें, वो इतले पेटे म्हाका आतां खंडीत म्हाका धरतात म्हणून. तशें ताका भिरांत दिसली, वो म्हाका धरतात म्हणून. अशें तो बोब घालून खांपोवन मांडे तो मरणूच गेलो, मरणूच पडलो तो. देखून पळया, आमी हेरांक पळोवन जियेत आसतना आमकां जियोंक जायना. बगार आमी त्या जेजूक वळखोवन, जेजूक पळोवन आनी आमकांच वळखोवन आमी जियेत आसतना आमी जियेता. जेजू थंय आमी जियेता, संवसारांत आमी जियोंक शकना. आनी एकल्याक आमी पळोवचेंच न्हय, आनी कोणाकच आमी पळोवचें न्हय. खंयच्या सेवकाक आमी पळोवचें न्हय, खंयच्या मनशाक आमी पळोवचें न्हय, कोणायक आमी आयकोवचें न्हय. केवळ आमी जेजूक आमी आयका जाय, त्या जाल्यार आमी जियेता, त्या जाल्यार आमी खंडीत जियेता. कालच्या दिसा हांगासर सुटकेचे रितीर काल आखेर जाली. काल रितीर जावन हांव घरा गेल्या उपरांत एकलो, म्हाका थंयसर एकलो हिंदवांचो तो केदाला येता, ताणें कामाक पुरा. तशें तो म्हाका मेल्लो आनी ताणें म्हाका सांगलें, तूं मस्त अस्कत जालाय म्हणून ताणें सांगलें, मस्त तूं भागलाय म्हणून सांगलें. म्हणजे जायत्यांनी सांगलें आसा, म्हणजे तूं मस्त अस्कत जालाय, मस्त कुडींत भागल्या बरें दिसता म्हणून. पळया, मनीस भायल्यान पळयता, मनीस भायल्यान पळोवन भायल्यान नेंगी आमकां पळोवन सांगता. ह्या भायल्यान पळोवन कुडी रितीन सकड ह्या संवसारांत सगळो लोक जियोवन म्हणजे एकामेकाक समाधान नासतना आपणाक समाधान ना. देखून आनी खंय अशें पुरा ताका आपणात येवणेपण आसा आनी एकल्यात येवणेपण, अशें हर एका रितीन ताका तो समाधानांत ना. पूण आज देवाचें उतार आमकां सांगता, आमी जेजू क्रिस्त थंय सुरक्षीत आमी आसा. जेजू क्रिस्त विणे आमी सुरक्षीत ना. ह्या वस्ते रितीरेंत आमी देवाचें उतार आयकत आसतना, सुटकेच्या रितीरेंत कोणें भाग घेतला तांकां कळीत आसा. तांणी आयकत आसतना देवाचें उतार नेंगी खंयसरी कोणी सुरक्षीत ना म्हणून, केवळ जेजू क्रिस्त थंय मात्र आमी सुरक्षीत आसा. पळया देवाचें उतार कितें सांगता आज आमकां. कोणें आमकां आपयलां, पळया कोणें आमकां आपयलां नेंगी. आतां आमी हांगासर आयल्या जाल्यार हांगासर आमी आयल्या, कोणें आमकां आपयलां? पाद्रेपण आमकां आपयलां गे? पाद्रेप आमकां आपयना नेंगी, आमकां कोणें आपयलां? मातेवाचो वंजेल अवस्वर 11 वोळ 20 आनी 8 तावन 20 आनी 9 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28-29. येया म्हजे सरशी, समेस्त तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. येया म्हजे सरशी, समेस्त तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. जेजून पळया कश्ट केल्या हर एकल्याक आपयलां. खंयचेय कश्ट जावं पुरो, कुडीचे कश्ट जावं पुरो, जिवाचे कश्ट जावं पुरो, आत्म्याचे कश्ट जावं पुरो, खंयचेय ते कश्ट जावं पुरो, खंयचेय ते समस्या जावं पुरो, कश्ट केल्या हर एकल्याक जेजून आपयलां. येया म्हजे सरशी, जेजू सरशी येया म्हणून जेजून आपणा सरशी आपयलां. हे केवळ थोड्या मनशांक न्हय, हर एका मनशाक नेंगी ताचे उतार आयकूंक येतेल्या हर एकल्याक ताणें आपयलां. येया म्हजे सरशी, समेस्त तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो. नेंगी वजन आमच्या खांद्यार वजन आसा गे, गोणी आसा गे आतां तुमच्या माथ्यार? नेंगी गोणी ना नेंगी. पूण
एक नाही तर एका रितीचे खंत जावं पुरो, बेजाराय जावं पुरो आनी कितें जावं पुरो न्ही. हांगासर आमी येता आसतना पळया आमी कसलीच खंत घेवन आमी बसूंक नजो. वस्ते रितीन आयकत आसतना न्ही कंतीन बेजाऱ्यान कोण आसा पळय तांकां देंवन सारकी घेवन धरता म्हणून. कंतीन बेजाऱ्यान केदाले आमी आसल्यार तो आमकां दोस्ताय आमचे लागीं येता म्हणून. पूण आमी ताका अर्गां दिवन संतोशान उल्हासान आमी आसल्यार तो आमकां लागीं येना, लागीं येवंक शकना तो. पळया देवाचे उतार हांगासर जेजू म्हणटा, येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो. समेस्त तांकां आपयलां. देखून आमी जेजू सरशी आयल्या. मुखार कितें म्हणटा 20 आनी 9. म्हजी जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कळत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. देखून आज आमचे जू, आमचे वजन, आमचे जड आसा जाल्यार न्ही आमी कोणाच्या हातान दी जाय? जेजू कडेन दी जाय. जेजूचें वजन हाळू जावन आसा. म्हजें जू हाळू न्ही. देवाचे उतार आमकां हाळू करता. आमचें वजन सकलाक घालता आनी आमकां जेजू आमकां हाळू करता. आमी हाळू जाता, आमी कुशल बरी जाता, आमी संतोश बरी जाता न्ही. आतां वायट खंयचेय तुमी वायट पळय, आतां राग जड करता न्ही. राग, मोसोर, अहंकार, गर्व हे कितेंय आसूं दी तें आमकां कितें करता? जड करता. आमकां हाळू करिना. पूण जेजू तें असलें वजें म्हळ्यार मोग, शांती, समाधान हे आमकां कितें करता? हाळू करता. म्हणजे कुशाल बरीत करता, संतोशान भरता, उमेदीन भरता, उर्बेन भरता न्ही. जेजू तें कितें आसा पळया तें सगळें आमकां हाळू करता. आज आमी हाळू आसांव जाल्यार, आज आमी संतोशान आसांव जाल्यार हाका कारण जेजूचें वजन आमी घेता आसतना, आमचें वजन जेजूक दिता आसतना, आमचे कंत बेजाराय जेजूक दिता आसतना, आमचें कितें आसा सगळें जेजून कुर्सार वावयलां गिना. सगळें ताणें वावयलां. आमचें वजन ताणें वावयलां. देखून पळया आमी जेजू सरशी येताना तो आमकां हाळू करता. आमकां ताचे उतार हाळू जावन आसा. देखून आमी जेजू सरशी आयल्यार आमी सुरक्षीत. पळया ह्या सगळ्या संवसारार देव जायते आसात न्ही. मनशांनी केल्ले देव आसात. पळया कोरिंथींकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 वोळ 5 आनी 6. 1 Corinthians chapter 8 verse 5 and 6. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात. आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात, तरी आमकां आसा एकच देव. निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात, पूण आमकां आसा एकलोच देव. बाप ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेताव. ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात आनी ताचे सरशी एक दीस आमी वेताव. आनी आसा आमकां एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त. आसा आमकां एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त. ताचे मुखांत सर वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत आमी जियेताव. त्या जेजू मुखांतर सर वस्तू रचल्यात आनी त्या जेजू वरवींच आमी जियेताव. जेजू थंयच आमी सुरक्षीत आसताव. देखून जेजू वरवींच आमी जियेताव. जेजूक सोडल्यार आमकां जियोंक जायना. देखून पळया जेजू थंय आमी जियेताव. जेजू थंय आमी आसाव. त्या जाल्यार मात्र आमी जिवाण भरताव न्ही. जिवाण भरताव, उल्हासान भरताव. कालच्या दिसा हांगासर या भावान, या तरणाट्या भावान हांगासर बरें एक गीत गायलें. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां. कितले अर्था बरीत कंतार त्या भावान गायलें. कितलें बरें ताका एक देवान एक देणें दिलां. कितलें बरें, कितलो संतोश आमकां भोगलो, कितलो संतोश आमकां हर एकल्याक भोगता. पळया कितलें बरें गायन ताणें कालच्या दिसा गायलें. पळया त्या देण्यांत नेंगी देवान ताका भरलां. ते देणे जेजू खातीर तो गळसीत आसता आनी आनीकय चड देव दिवंक शकता गी ना, खंडी शकता.
देखून पळया त्या जेजूक आमी समी म्हूण वळखताना तो आमकां सांबाळटा. ह्या संवसाराच्या जिवनान तो आमकां सांबाळटा. देखून ह्या संवसारान जायतो लोक आसा पूण आमकां हें कळीस जालां तो आमकां सांबाळटा म्हणून. देखून पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता नेंगी व्हडली व्हडली जाणवाय आमकां नाका. नेंगी हांगासर वस्ते रितीन नेंगी 666 म्हणून नेंगी एक शिकवण आसा म्हणजे ब्रदर एंड्रू आमकां तांणी आमकां दिल्या. ती आयकत आसतना जायत्यांक नेंगी हे कितें 666 म्हळ्यार कितें, हे 666 हे कितें म्हणून जायत्यांक एका रितीचे सवाल. एका रितीन जायत्यांनी तें नियाळ दिला जावं पुरो. पूण देवाचें तर कितें सांगता पळया. तिमोथीचे पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 5. 1 Timothy chapter 2 verse 5. देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ कितले जायते आसात गी. एकलोच मध्यस्थ, देव एकलोच आनी देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच आनी तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. आचाकी व्हडली भद्रती आमकां दुसरी ना. देखून पळया देवान 6व्या दिसा 6 म्हळ्यार आतां आमकां समजता न्ही ते संख्ये संपूर्ण न्ही. आतां 7 म्हळ्यार संपूर्ण, 6 म्हळ्यार 6व्या दिसा देवान मनशाक रचलो न्ही. आमी देवा विणे जियेत आसतना आमी संपूर्ण जायना. आमी जेजू सोडटाना आमी शेवटाक पावना. जेजू एकलोच मध्यस्थ देवा आनी म्हजे मदलो म्हणून हांव वळखना जाल्यार, ते सत मानिना जाल्यार, ह्या सतांत हांव भद्र रावना जाल्यार, हे मानून घेवंक म्हाका जायना जाल्यार, हांवें 666 कितले जाणा जाल्यार कांयच फायदो ना. पूण हांगासर पळया देव एकलोच म्हणून वळखता, एका देवाक आराधन करता आनी जेजूक म्हजो समी म्हणून तोच म्हजो मध्यस्थ म्हणून वळखता जाल्यार, सत मानता जाल्यार हांव सुरक्षीत आसा, आमी सुरक्षीत आसा. इतलेंच आमकां जाय जाल्लें. आच्या की व्हडली आमकां गरज ना. पूण ते आमकां देव दिता आसतना आमी समजून घेवन घेजे. पूण ह्या सतांत आमी जियोंक आसा न्ही. ती समजोनी जाणवाय जोड न्हू, ह्या जेजू सांगात आमी जियोंक आसा. इतलेंच आमकां जाय जाल्लें. देखूनच पळया देवाचे उतर कितें सांगता. धर्मताची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वोळ 12. Acts chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारान देवान मनशांक दिल्लें ना. आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव, जेजूचें नांव सोडल्यार दुसरें नांव अख्ख्या संवसारान देवान मनशांक दिल्लें ना. हें आमी वळखा जाय. आमकां सोडवून दिवचें नांव जेजूचें नांव. ह्या जेजूच्या नांवा भायर दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत सगळ्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. आज हें आमी वळखत आसतना पळया आज आमी कितले एक संतोशान आमी जियेता, कितल्या रितीन आमी सुरक्षीत आसता पळया. देखून सोडवून दिवचें नांव एकच नांव, दुसरें कोणाचें नांव सोडवून दिना. जायते प्रवादी आसात, जायते राय आसात, जायते पुरो आसात बुदवंत मनीस, पूण हांच्या नांवांत कांयच ना. खंयच्याय संत भक्तांच्या नांवांत कांयच ना, कोणाच्या नांवांत कांयच ना. केवळ सोडवून दिवंक शकता तसलें एकच नांव, जेजूचें नांव. हें नांव आमी वळखता जाल्यार, ह्या जेजूक आमी वळखता जाल्यार पळया ताका आमी सत मानता जाल्यार हेंच जावन आसा आमी सुरक्षीत आसचो जागो. होच जावन आसा आमकां भद्रती, दुसरी कसलीच भद्रती ना. पळया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 3. Hebrews chapter 1 verse 3. ओ पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता. मनुष्यकुळाचे पाताक धुवन काढतस तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. तुमकां समजता गी देवाचें उतार न्ही. कितलें सोंपें, कितलें एक सरळ आसा. वो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ, ताचे व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारकें. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळता. सगळी सृष्टी सांबाळना आसा. सृश्टेंत आशिल्ल्या हर एका मनशाक तो सांबाळना आसा. आमकां हर एकल्याक सांबाळना आसा शक्तिवंत उतरान. आमी आतां आयकोन आसा हे उतार शक्तिवंत उतार. आमी आयकोनाचे उतार बळवंत उतार. आमी आयकोनाचे उतार आमकां धैर्य दिवचे उतार. आमी आयकोनाचे उतार आमकां उत्तेजन दिवचे उतार. आमी आयकोनाचे उतार हे जेजूचे उतार, हे देवाचे उतार. ह्या उतरां मारपा तो आमकां सांबाळना आसा. आमी मोण बदलिता जाल्यार, आमी ताचे येता जाल्यार, ताका सत मानता जाल्यार पळया
तो सक्तेवंत उतराण आमकां सांबाळटा. सक्तेवंत उतार ताचे, ते उतार आयकोवचे भाग, ते उतार परगट करचे भाग, ते उतार मानून घेवचे भाग आमकां पळया त्या पवित्र आत्म्यान आमकां फावो केला. ओ पूत कितें घर नासा जेजू नेंगी आमकां सुरक्षीत कशें सांबाळटा, आमी ताचे थंय कशें सुरक्षीत आसता पळया. तो कितें घर नासा जेजू आतां रोमाघरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 आनी वळू 30 आनी 4. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 34. तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकात? क्रिस्त जेजू मेलो, जिवंत जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पसत विनंती करता. क्रिस्त जेजू मेलो, जिवंत जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमच्या खातीर कितें करना आसा? आमच्या खातीर निरंतरी मागोवन आसा. हांकां पदकां दिवन सुटका दी, हांकां म्हणजे नितळ खर, बरें खर नेंगी मागोवन आसा. आमी त्या देवाच्या सारख्याक येजे म्हणून जेजू निरंतरी मागोवन आसा. आमकां देवाक लागीं सरोंक नेंगी तो मागोवन आसा, निरंतरी मागोवन आसा. पळया आत्म्यान बरोवन आमी कुडींत आसा, पूण जेजू कसो आसा? महिमेवंत कुडींत आसा, आत्म्यान बरोवन. म्हणजे तो देवूच जावन आसा, बापाच्या उजव्याक बसोन निरंतरी पळया आमच्या खातीर मागोवन आसा. पूण आमी आनीकी नेंगी भिरांतीन जियेता, आनीकी आमी नेंगी धैर्य नासतना जियेता, आनीकी आमी खंती बेजारान आमी जियोन आसा. पळया आमी कितले धैर्यादीक जाय, आमी कितले देवाचें उतर आयकोंक ना, नेंगी कितल्यो शिकोवणी आमी आयकोंक नात, कितल्यो रितीर आमी करूंक नात, कितले देवाचें उतर आमी नियाळ करूंक ना. आमी केदाला धैर्यादीक जावचें, केदाला त्या जेजूक आमी महिमा दिवचें, केदाला त्या जेजूचें नांव आमी उंच भरचें. आमकां कितली सकत दिवंक ना, कितें आमकां देवान दिवंक ना, पळया सगळें ताणें दिलां. आमी केदाला देवाक महिमा दिवचें. नेंगी आमी म्हणजे हांव तयार जाता म्हणून आमी चिंतल्यार जायना. जेजून आमकां तयार केलां, जेजून आमकां नितळ केलां, जेजून आमकां पवित्र केलां. तो बापाच्या उजव्याक बसोन आसा, सुटका सोडून ताणें दिल्या. ही आमी सतमाणी जाय, ही आमी सतमाणी नांव पळया त्या घडये पर्यंत आमकां कांयच जायना. हे सत मानता आसतना, हे मानून घेता आसतना आमी धैर्यादीक आमी जाता. आमी कोणाकच भिवची गरज ना, कसल्याकच भिवची गरज ना. आमी आज आमी भियाण जियेता, पळया आमी भियाण जियेता. पूण जेजू आमकां म्हणटा हांव बापा लाग निरंतरी तुज्या खातीर मागोवन आसा. देखून तो मागोवन आसा. पळया आमी भिवची गरज ना. जर तर एखाद्या वेळा नेंगी आमी आतां कोणी म्हळ्यार नितीवंत म्हणून कोणी ना, एक न्ही तर एका रितीन आमी सुकोवन पडटा या सुकोवन पडोवंक साध्य आसा. पूण आमच्या हर एकल्या खातीर पळया एकलो बापा लागीं मागोवन आसा. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2 वळू 1 आनी 2. 1 John chapter 2 वर्स 1 and 2. म्हज्या ल्हान भुरग्यानो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. म्हज्या ल्हान भुरग्यानो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां बरयतां. पूण कोणी पातकान पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. कोणी एकलो पातकांत पडलो जाल्यार नेंगी एखाद्या वेळा सुकोवन पडलो जाल्यार, एखाद्या वेळा पाताक केलेंच जाल्यार भिवची गरज ना. बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक एकलो मध्यस्थ आसा. तसो नितीवंत जेजू क्रिस्त. तोच नितीवंत पवित्र जावन आसलो जेजू क्रिस्त. तसो आमची पातकां पुसून काडटा ती भली. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती भली. आमची मात्र न्ही, बगार अख्ख्या संवसाराची पातकां. पळया केदे व्हडले अवकाश पळया हर एकल्याक. आमची मात्र न्ही, अख्ख्या संवसाराची पातकां पुसून काडची भली जावन आसा जेजू क्रिस्त. हे सत आज लिपोवन आसा. हे सत आमकां समजत आसतना आमी जावं पाताक करूंक नजो म्हणून सांगता. पूण एखाद्या वेळा पाताक केलें जाल्यार, सुकोवन पडल्या जाल्यार नेंगी आमी भिवची गरज ना. आमी परत्यान नेंगी त्या जेजूक आमी लागीं सराजे, देवाक आमी लागीं सराजे. कित्याक तो जेजू आमची पातकां धुवन काडची शेली जावन आसा. पोरन्यासल्यान कितें करतले तुमी आयकलां नेंगी. पोरन्यासल्यान याजाक अन्न बली, प्राजित बली, पातकां बली पुरो भेटयतले नेंगी. पातकां खातीर एक बली, आज एक पाता केलें बली भेटयली, फाल्यां परत्यान नेंगी सुकोवन पडलो बली भेटयली, आनी एक पडी आनी कितें केलें बली भेट. अशेंच करतले, परत्यान बली भेटयतले. पूण तांकां देवाचो आदार मेळना तुल्लो. बली भेटयतले वय, पूण तांकां नेंगी
जायनातले केदल पर्यंत कितली मनजात मारतले पूण जेजून पळया एकच बलिदान भेटयलें कुर्सार एकच बलिदान जायते फावटी तो कुर्सार मरोंक ना एकच फावटी ताणें बलिदान भेटयलें आनी त्या एकाच बलिदाना वरवीं आमकां ताणें नितीवंत केलें आमकां ताणें पवित्र केलें आमकां ताणें भाग्यवंत केलें आमकां ताणें देवाच्या दायजाची वरिस्तारा केलें हें आमी सत मानता जाल्यार आमकां सुटका हें आमी सत मानी जाय दुसरें कितें आमी सत म्हणल्यार जायना हें आमी सत मानता आसतना आमकां सुटका आसा तेंच सांगता बाप्पा लागीं आमचे खातीर विनंती करचो एकलो मध्यस्थ आसा ह्या मध्यस्थाक आमी जाणा जाय आनी त्या जेजूक आमी सत मानी जाय मात्र न्ही आमी ताचे लागीं न्ही ताचे मरिफात आमी काकूळट मागता आसतना तो आमकां बक्षिता कित्याक सर आमची पातकां पुसून काडची बळी जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेली देखून ताणें सोडयलां म्हणजे आमचे खातीर ताणें रगत वारयलां आनी बाप्पा लागीं तो निरंतरी मागोवन आसा हो जागो आमकां सुरक्षीत जेजू क्रिस्ता ते आमी सुरक्षीत देखूनच पळया नेंगी आमी कित्याक नेंगी पथकांत पडल्यार ह्या आमी काटोर पातकी जावन आसल्या वेळार आमकां कित्याक बोक्सांनी फावो जालां पळया तुमी नेंगी आमी पथकांत जिवन आसल्या वेळार जेजून आमकां देवान आमकां बक्षिलां जाल्यार नेंगी हर एक घडी तो बक्षिता हे आमी समजा जाय मात्र न्ही ह्या पातकांत आमी भायर येवंक नेंगी ह्या जेजूक आमी मध्यस्थ जावन घे जाय आनी निरंतरी ताच्या लागीं मागता आसतना तो आमकां कृपा दिता तो आमकां पातकांतले संपूर्ण रितीन भायर काडटा नितळ करता आनी पवित्र तो करता देखूनच पळया देवाचें उतर कितें सांगता जेजून कितें सांगलें पळया आमी देवाक मानवा जाय म्हणून नेंगी आमकां आशा आसा नेंगी आमी कोणाक मानवा जाय देवाक मानवा जाय पळया जुआंवसो अंजेल अवस्वर 6 आनी 20 आनी 8 तावन 20 आनी 9 पर्यंत जॉन चॅप्टर 6 वर्स 28 to 29 तो वळतानी जेजू लागीं विचारलें देवाक मानवाता तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करी जाय जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानी जाय इस्त ताका मानता ती करणी आमी देवाक मानवातात तसल्यो करण्यो आमी कितें करचें आमी उपास करी जाय गी 40 दीस नेंगी कशें पळया आज नेंगी उपास करना आसात आमी 40 दीस प्राजीत केल्यार आमकां देव नेंगी आमचो मोग करता ह्या देवाक आमी मानवाता ह्या मिसा गेल्यार आमी देवाक मानवाता ह्या सगळो दीस उपास केल्यार नेंगी आमकां आमी देवाक मानवात अशें प्रमाणे मनीस सांगून आसा या चिंतून आसा हांगासर जेजू सांगता देवाक मानवाता ती करणी जावन आसा ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक आमी सतमानी जाय म्हणून इस जावन आसा देवाक मानवाची करणी पयले आमी हें करी जाय कित्याक म्हळ्यार हें केल्यार ताका सत मांडल्यार मात्र आमी जियेतल्या आमचें तें जीव मात्र न्ही आमचें तें जिवीत येतलें जिवीत आमचें तें भरतलें संतोश आमचें तें भरतलो समाधान आमचें तें भरतलें आमकां बरें जातलें आमी देवाची म्हण आमकां एक धैर्य मेळटलें देवान धाडलेल्याक आमी सतमाणी जाय इस जावन आसा देवाक म्हणूनची करणी आज थोड्यांक पळया नेंगी जुदेव पुरा जेजूक नेंगी देवान तांकां सोडलां म्हणयत नेंगी थोड्या काळाक देवान तांकां सोडलां दारूण जावंक सोडलां पूण आमकां ताणें तें दारूण जाल्ल्यावर आमकां ताणें नेंगी वाटुक्ती केल्या तांकां जावं पुरो थोड्या काळाक देवानच धरून केलां पूण तांचे मरपा सगळ्या मनशा कुळाक देवान वाटुक्ती केल्या जेजूक आमी सतमानच्या खातीर आनी जेजू क्रिस्ता थंय आमी येवच्या खातीर पूण देव तांकां विसरना पूण निमाणें तांकां खळीत करतलो देखून पळया आमी आयकुया आज अमरपण म्हळ्यार कितें नितीवंतपण म्हळ्यार कितें जान्वयेचो बूक अवस्वर 15 आनी 3 बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 15 वर्स 3 तुका वळखुंचेच संपूर्ण नितीवंतपण आनी तुजी पदवी जाणा जावची अमरपणाचे मोळ तुका वळखुंचेच संपूर्ण नितीवंतपण तुजी पदवी जाणा जावचेंच जावन आसा अमरपण नेंगी आमी ताका वळखोवचें ताका वळखत आसतना आमी नितीवंत ताका जाणा जाता आसतना नेंगी आमी अमरपणांत कशें देव अमर जावन आसा तस प्रमाणे आमी अमर जावन आसतल्या ताका वळखोवचेंच दुसरें कितेंच न्हय ताका वळखोवचें जुआंवसो वंजेल अवस्वर 17 आनी 3 जॉन चॅप्टर 17 वर्स 3 ते सासनीक जिवीत ये तुका एकल्या कर्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें ते सासनीक जिवीत मेल्या मागीर न्हय
पयलेंच ते सासनीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोचेंच जावन आसा सासनीक जिवीत. आज आमी वळखत आसतना आमकां मेळटा जिवीत, वळखत आसतना आमकां मेळटा एक भद्रती, आमकां एक रक्षण. आमी त्या सासनाच्या सासनाक जियेतली आमी जाता, नाजाल्यार आमी खंय पावता म्हूण सांगूंक जायना. पूण देवाक वळखोचें, जेजूक वळखोचें, ताच्या मेटांनी चलचें, नेंगी ताच्या वाटेन आमी चलचें, हेंच जावन आसा. देखून ताका वळखा जाल्यार, ताका जाणा जाय जाल्यार नेंगी आमकां कितें जाय? आमकां बेश्टें ताका वळखोंक जाता की आतां कोणाक एकल्या वचून सांगून तुवें जेजूक वळखा जाय, तुवें जेजूक सतमाणी जाय म्हळ्यार ताका जाता गी? जायना. ह्या एकल्यान आजाप केलो, वो एकलो पिडेस्त उठलो, या मेल्लोत उठलो म्हण चिंत्या, एकलो मेल्लोत उठलो म्हण चिंत्या, ताका जेजूक सतमाणूंक जाता गी? त्या घडये जावं पुरो एका रितीन तो हांव सतमानता म्हणटा जाल्यार ताका खरेंच सतमाणूंक जायना. आजापां पळोवन, विस्मेता पळोवन आमी जेजूक सतमाणूंक जायना, ह्या हेरांक जाल्लें बरेंपण पळोवन जायना. बगार खरेंच आमी जेजू कशें वळखता? रोमाकारां बरिल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वोळ 17. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17. तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता, नेंगी संदेश आमी आयकल्ल्या वरवीं आनी क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आयकल्ल्या वरवीं आमचें ती भावार्थ उत्पन्न जाता. संदेश आमी आयकल्ल्या वरवीं, क्रिस्ताक आमी आयकल्ल्या वरवीं, क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आमी आयकल्ल्या वरवीं आमचें ती भावार्थ उत्पन्न जाता. आज म्हजें थंय भावार्थ उत्पन्न जाला, दुसरी खंयची वाट न्ही, केवळ संदेश आयकल्ल्या वरवीं. क्रिस्ता विशयांतलो संदेश हांवें म्हज्या कानांनी आयकलो आनी हांवें पवित्र पुस्तकांतलें उतर म्हज्या दोळ्यांनी पळयलें, त्या जाल्यार म्हजें थंय भावार्थ उत्पन्न जालो. दुसरें कितेंय कारण न्हय, खंय वचोन न्हय, कितेंय करन न्हय. बगार वो संदेश देवाचो सेवाक दिता आसतना, पवित्र आत्म्यान भरोवन संदेश परगट करता आसतना, जेजू विशयांतलो संदेश धैर्यान उलयता आसतना, जेजू समी म्हूण सांगता आसतना, हे म्हज्या कानांनी पडटा आसतना आनी हांवें सत मांडटा आसतना, काळजान तोच म्हजो समी म्हूण सत मांडटा आसतना म्हजें थंय भावार्थ उत्पन्न जाल्लो. देखून आज तुमचें थंय भावार्थ उत्पन्न जाला आनी जाता. ह्याच वरवीं संदेश आयका जाय आमी, दुसरें कितेंय केल्यार जायना. आमी नेंगी आमी करता जायते पटी, म्हणजे पितीसपण आमी करता, ते पुरो केल्यार आमचें तें भावार्थ उत्पन्न जायना. खरो भावार्थ संदेश आयकल्ल्यावर उत्पन्न जाता आनी तो भावार्थ वाडत वेता आनी तो भावार्थ कोणी हाळोवंक जायना, तो भावार्थ कोणेच नाश करूंक जायना. हो भावार्थ आमकां धैर्यादी करता, धैर्यान आमकां भरता, धैर्यान आमी ताका महिमादेशे करता, आमचे वोंट उगडता, आमच्या काळजांत ताका जागो दिवन नेंगी उलयशे करता. पळया कोरिंथकारां बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 13. 2 Corinthians chapter 4 verse 13. हांवें सत मानले देखून हांव उलयलो, अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेले आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचे देणे आसून आमी सत मानता देखून आमी उलयता. हांवें सत मांडलें देखून हांव उलयलो. पळया हांगासर पाऊल सांगता, हांवें सत मांडलें देखून हांव उलयलो. हांवें सत मांडल्या वरवीं आयकल्लें, हांवें सत मांडलें, आयकल्लें हांवें एका कानांत आयकून आनी एका कानांत हांवें सोडूंक ना, या विसरूंक ना तें. हांवें तें सत मांडलें देखून आमी सत मांडटा आसतना पळया आमी जियेता. आज आमचें मौन कितें जालां गे म्हळ्यार नेंगी आमचें मौन एका रितीन तें थीर आमी करूंक आसा. मौन ताच्या उतरांचेर नेंगी ध्यान ताच्या उतरांचेर आमी थीर करता आसतना आमी उलयता. आज नेंगी म्हणजे थोड्यांक जावं पुरो उलोवंक इल्लेशें घाग आसा जावं पुरो, या इल्लेशें नेंगी थोड्यांक उलोवंक नेंगी साक्ष दी जाय, भावार्थाचें साक्ष दी जाय, हांवें जेजूक महिमा दी जाय, हांवें कंतार सांगा जाय, या हांवें नेंगी हेरांक जेजू विशयां सांगा जाय, अशें आशा आसा जावं पुरो. पूण कित्याक साध्य जायना म्हळ्यार आमी ताचें उतर आमी सत माणूंक जावं पुरो, पाटी करता जावं पुरो. सत मांडटा आसतना खंडीत हांगासर सांगता, हांवें सत मांडलें देखून हांव उलयलो, हांवें सत मांडल्या वरी हांव उलयलो. देखून हर एकल्याक हें साध्य आसा, हर एकल्याक साध्य आसा. कोणी म्हणजे अस्कत म्हणून ना, आमी सत मांडटा आसतना आमी उलयता. आमी कितलेय म्हणजे आमी अशक्त जाल्यार नेंगी म्हणजे हांव उलोवंक पयलें पुरो मस्त एका रितीन फाटी म्हळ्यार उलोवचें सोड कांयच एक वाचूंक म्हाका धैर्य मेळनातलें मात्र न्हय.
एका मनशा कडेन कशें उलयजे अजुनूय म्हाका कळीत ना, मनशा कडेन कशें उलयजे म्हणून. पूण ह्यो संदेश मात्र म्हाका सारको समजाल्ल्या वरी पळया, जेजू विशयान म्हाका उलोवंक जाता, जेजू विशयान धैर्यान म्हाका उलोवंक जाता, कित्याक हो संदेश हांवें आयकलो, क्रिस्ता विशयांतलो संदेश. देखूनच पळय, हांवें सत मांडलें, देखून हांव उलयलो. त्या जेजूक आमी सत मांडटा आसतना आमी उलयता, ताचे विशयान आमी उलयता, आनी कोणा विशयान आमी उलयना. कोणाची आमकां नेंगी उलोवची गरज ना, कित्याक जेजू विशयान उलयता आसतना आमी धैर्यादीक जाता मात्र न्ही, आयकतेलीं बरीं जातात. आयकतेल्यांकी नेंगी जेजूच्या नांवान उठ आनी चल म्हणून सांगलें नेंगी पेद्रून एका जल्मांत हांव थोंटो आशिल्ल्याक. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका फरमायता, उठ आनी चल. म्हणजे जेजूचें नांव आमी सत मानून अशें घट्ट आमी सत मांडटा आसतना जेजूच्या नांवान एका पिडेस्ता जावं पुरो कोणाकय जावं पुरो आमी धैर्यान भावार्थान सांगता जाल्यार थोडे फावटी ते खंडीत घडता. देखूनच पळय, हांगासर आमी सत मांडलें, देखून हांव उलयलो. त्या जेजूक आमी ऊंच बारीजे नेंगी धर्नीरतान आमी ऊंच बारीज, ताका आमी नेंगी आमी कोणशार दवरचें न्ही, या बाळोक म्हणून आमी चिंतून रावचें न्ही, या आमी तो कुर्सारत आसा म्हणून केवळ कुरीस मात्र आमी धर्न ते सत म्हणून जिवचें न्ही, या तो नेंगी जिवंत जावन संवसारांत आसा म्हणून मात्र आमी चिंतचें न्ही. बगार आमी कितें करीजे पळया, तो महिमेवान जाला. महिमेवान जाल्ल्या जेजूक, जैत्यवान जाल्ल्या जेजूक, संवसाराचेर जैत वेल्ल्या जेजूक पळया आमी जीव आसा नेंगी. आमी कोणें संवसाराचेर जैत वेलांगी नेंगी, जैत वेल्यार आमी हांगा आसा ना नेंगी, आमी देवा सांगात आसते आसल्या, पूण आमी जैत व्हरूं ना, आनी की आमी जैताच्या वाटेर आमी आसा. हे आमी जीवन आसा पळया, आयकोन आसा पळया, हे देवाचे तर जैताची वाट आमकां दाखयता, पूण आमी जैताच्या वाटेर आमी आसा. पूण जैत्यवंत जोडलेल्याक आमी ऊंच उबारतना नेंगी, जैत्यवंत जाल्ल्याक. जुआंवचो वांजेल अवस्वार 12 आनी वळू 30 आनी 2. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32. म्हाका धर्नीरतान ऊंच उबारलेल्या वेळार सर मनशाक हांव म्हजे थंय ओडटलो. जेजू सांगता हांगासर, म्हाका नेंगी म्हाका धर्नीरतान ऊंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. पळया, आमी जेजूक ऊंच उबारता आसतना सर मनशांक तो सुरक्षीत करतलो. कशें पळया, नोयेन तारू बांदले नेंगी, तारू बांदता आसतना सगलो लोक नेंगी धांवण आयलो, पूण जावं पुरो तारुवा भितर येवंक ना. बैलानच पळोवन तारू बरें आसा, ओ डिजायन बरी आसा, प्लॅनिंग बरें आसा नेंगी, बरें करून डिजायन केला, बरें आसा, सोबीत आसा नेंगी, अशें सांगलें जावं पुरो, पूण भितर येवंक ना. बैलान पळोवन पुरो सांगलें बरें आसा म्हणून सांगलें, पूण भितर येवंक ना. ते सगळे नाश जाले, 8 जीव मात्र वाचले. त्याच प्रमाणे पळया, जेजू विशयांत आमी आयकोन आमी भायल्या भायर शिकोवन बरी आसा, देवाचें तर बरें आसा म्हणून आमी चिंतल्यार मात्र पावना. बगार आमी ह्या तारवा भितर म्हणजे जेजूचेर आमी भावार्थ दवरल्यार, जेजूचेर आमी अखंड विश्वास दवरल्यार पळया, आमी ह्या जेजू ऊंच उबारता आसतना नेंगी सर मनशांक तो सुरक्षीत करता. देवाची कुशीस ही आमकां कित्याक ताणें विंचला नेंगी, आमच्या मरपात हेरांकी तो सुरक्षीत या ताचे थंय हाडूंक आशेता, सुरक्षीत करूंक आशेता. देखूनच आमी आयकले वडोलो, आकाशार जावन दी, भुमीर जावन दी, सगळ्या पृथ्वीर जावन दी, सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव ना म्हणून. कित्याक म्हळ्यार त्या जेजू क्रिस्ता ती मात्र आमी सुरक्षीत. देखूनच पळया, त्याच खातीर आज तें जेजूनी सांगलें. आतां नेंगी आतां जायते प्रवाद्यांनी सांगला वय, पूण जेजूनच एम्माउसाच्या वाटेर खुद्द आपल्या शिसांक सांगलें. ते आयकताना नेंगी तांकां भोगलें वय, वस समी म्हणून भोगलें. आमी आयकोया लुकाचो वांजेल अवस्वार 20 आनी 4 वळू 20 आनी 5 तावन 20 आनी 7 पर्यंत. लूक चॅप्टर 24 वर्स 25 to 27. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांय समजून येनातले. प्रवादींनी सांगले सगळे सत मानो कितले पाटी तुमी. क्रिस्तान आपले महिमेंत रिकचे आदी हे सगळे सोसची गरज असली नाही. जेजून कितें सांगले, खंयच्यान पाटी आसात ते सत माणच्यान पाटी आसात नेंगी, दुसरे खंयच्यान ती पाटी नात. सत माणूंक तुमी कितले पाटी, सत माणूंक विश्वास दवरूंक तुमी कितले पाटी म्हणून जेजू सांगता मुखार. उपरांत मैचे तान सुरू करून सर प्रवाद्यांनी
आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयला तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचूंक जाय. पुरो पुरो देखून पळया विवरून तांकां सांगलें नेंगी मोइजे तावण सुरू केल्लें धर्मशास्त्र सगळें म्हजे विशयान कितें बरयलां जेजू विशयांत कितें बरयलां नेंगी तें जेजून विवरून सांगलें समजोवच्या रितीन बरें करून सांगलें. कशें पळय हांगासर आमकां समजोवच्या रितीन नेंगी देवाचें उतर आमकां मेळटा नेंगी आमकां हर एक सेवाक नेंगी सांगतात समजोवच्या रितीन त्याच रितीन पळया जेजूनी समजोवच्या रितीन तांकां सांगलें तांकां समजयलें. जेजू विशयांत आयकत आसतना जेजूक ते सत मानूंक लागले आनी सत मानता आसतना नेंगी तांकां खरेंच म्हळ्यार तो खरो संतोश तांकां लाभलो. देखून आज आमी जेजूक आमी सत मानी जाय. कोणी सेवाक आसूं दी नेंगी आमी जेजूक सत मानी जाय. जेजूक आयकून आमी जेजूक सत मानता आसतना पळया आमी त्याच प्रमाणे आमी त्या जेजूक आमी साक्ष दिता जेजूक आमी ऊंच बाडता जेजूची वडवीक आमी उलयता ताका आमी महिमा दिता नेंगी हर एक आमच्या बऱ्यापणा खातीर हर एक आमकां बरेंपण केलां नेंगी ते जेजून केलां म्हणून आमी धैर्यान आमी सांगता. मात्र न्ही ते बरेंपण आनीक आमचें तें आनीक वाडत वेता. त्या जेजू विशयांत आमी सांगल्यार नेंगी जेजून आमकां बरें केलां म्हणून आमी वळखत आसतना ते उसारता आसतना नेंगी आनीक आमकां बरें जावन वेता. आमी केन्नाच सोलवाना. देखून पळय हांगासरी ते फाटी वचून आसले पूण जेजू तांकां देवाचें उतार दिवन नेंगी म्हजे विशयान कितें बरयलां. आज जेजू विशयान नेंगी सगळें पवित्र पुस्तक धर्मशास्त्र सगळें जेजू विशयांत आसा. ताका वळखत आसतना हें सगळें आमकां फावो जाता. पळया जुवांवचें पयलें पत्र अवस्वर 5:11 आनी 12 जिवीत कोणा तें आसा पळया 1 John chapter 5:11 and 12. इस्ती रुजवात देवान आमकां सासणीक जिवीत दिला. हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. हीच ती रुजवात देवान आमकां सासणीक जिवीत दिला आनी हे जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. ज्या मनशा सवे पूत जियेता ताचे सवे जिवीतय आसा. जाचे सवे पूत जियेना ताचे सवे जिवीतय ना. ज्या मनशा सवे पूत जियेता ताचे सवे जिवीत आसा आनी ज्या मनशा सवे पूत जियेना ताचे सवे जिवीत ना. देखून आमचे थंय कोणें जिये जाय जेजून देवाच्या पुतान जेजून आमचे थंय जिये जाय तेदल आमचे थंय जिवीत आसा. ज्या मनशा सवे जेजू म्हणजे देवाचो पूत जियेना ताचे सवे जिवीत ना. देखून आज आमचे थंय जिवीत आसांगी या नांगी म्हणून आमी कशें समजूं म्हळ्यार म्हजे थंय जेजू जियेता जाल्यार जिवीत आसा. जेजू जियेना जाल्यार जिवीत ना. म्हाकाय जिवीत ना आनी कोणाकच जिवीत ना. देखून सासणीक जिवीत जिवीत म्हळ्यार नेंगी एका घडये मात्र जिवीत न्ही बगर सदां काळ आमी त्या जिविताच्या झरींत नेंगी आदल्या हप्त्यान आमी आयकलां नेंगी देवाचें उतर जिविताची झर म्हणून जो कोण म्हाका सत मानता नेंगी जेजूक सत मानता म्हाका म्हळ्यार जेजूक सत मानता ताच्या काळजांत थावन नेंगी व्हळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो म्हणून. पळय हांगासर आमचे सवे जेजू जियेत आसतना जिवीत आसा. जेजूक आमी जियोंक नेंगी ताका आमी स्वागत करी जाय. कशें स्वागत करीत केवळ कंतार सांगून ये जेजू म्हजे ते म्हळ्यार मात्र पावता गी कंतारान आमी सांगता वय सगळो लोक सांगता पूण संदेश आमी आयकत आसतना नेंगी वय हांव सत मानता अशें म्हणून नेंगी जेजू विशयांतलो संदेश आमी सत मानता आसतना आमी जियेता. तें जाल्यार जेजू आमचे थंय येता. आमी सत मानता आसतना तो आमचे थंय येता आनी आमी जियेता. सासणाक आमी जियेता. देखून जेजू थंय सासणाचें जिवीत आटापून आसा. पळया देवाचे उतारी आमकां सांगता सगळो पवित्र पुस्तक जेजू विशयांत साक्ष दिता. जुवांवचो वांजेल अवस्वर 5:30 आनी 9 40 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 5:39 to 40. पवित्र पुस्तकांनी सासणीक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी ते चीत दिवन वाचतात. तुमी चीत दिवन वाचतात गी जुदेव चीत दिवन वाचतात पवित्र पुस्तकांनी सासणीक जिवीत आसा म्हणून तुमी चीत दिवन वाचतात गी वाचतात जाल्यार पळया मुखार कितें म्हणटा. 3 पुस्तकां म्हज्या विशयांत साक्ष दितात. 3 पुस्तकां म्हज्या विशयांत म्हणजे जेजू विशयांत साक्ष दितात. तरी तुमकां जिवीत लाभा सारके म्हजे सरशी येवंक तुमी का बोलनात. तरी कळीत आसोनी जिवीत लाभा सारकें
म्हजे सरशी म्हजे थंय रावूंक या येवंक तुमी तयार नात नेंगे तुमकां संवसार सोडिना धर्म सोडिना मनीस सोडिनात आनी कोण तुमकां आडयतात तयार नात जिवीत लाभा सारके म्हजे सरशी येवंक जेजू सरशी येवंक जेजू थंय आयल्यार आमी स्वतंत्र जाता जेजू थंय आयल्यार आमी बरी जाता जेजू थंय आयल्यार आमकां सगळें बरें जाता म्हणजे संवसारांत म्हणून न्हय बगर आमच्या आत्म्याक सगळें बरें जाता कुडीक बरें जाता या ना तें गरजेचें न्हय पूण आमच्या आत्म्याक बरें जाता आमचो आत्मो नेंगी देवाची स्तुती करता देवाक वळखता देखून पळया जिवीत लाभा सारकी येवंक तयार नात येवंक आमकां कश्ट नेंगी आमकां कळीत आसा आमकां सगळें समजता पूण येवंक पळया तो देवसार आडयता तो संवसाराचो अधिपती आडयता नेंगी तो येवंक सोडिना जेजूस अशी आयल्यार ताका खंडीत सर्ग खंडीत ताका जिवीत म्हण ताका कळीत आसा देखून तो आडयता येवंक सोडिना देखून आमी पळया आमी ह्या झुजांत आमी आसा जेजूस सरशी आमी आयल्यार मात्र पावना ताजे सांगात रावचें ताजे सांगात जिवचें ताका महिमा दिवचें नेंगी त्या जाल्यार मात्र ह्या खातीर आमकां देवाचे उतार पळया थोडे मनीस नेंगी देवाची भुरगीं मात्र देवाच्या उतरांक खलतीमान घालतात आयकतात सगळो लोक आयकना नेंगी सगळो लोक आयकोंक तांकां जायना म्हणून जेजू सांगता जुआंवचो वांजेल अवस्वर 8 आनी वळू 46 आनी 7 John chapter 8 verse 47 देवाची भुरगीं देवाच्या उतरांक कान दितात तुम्ही देवाची भुरगीं वैगी नेंगी आमी वय म्हूण सांगलेली वय पूण कोणी कांय सांगना बोलया तांकां सांगूंक जायना नेंगी वैगी नेंगी डावट आसा जाल्यार नेंगी डावट युअर आउट नेंगी बिलीव युअर लिव देखून देवाची भुरगीं देवाच्या उतराक खाण दितात पूण तुमी देवाची भुरगीं न्हय देखूनच तुमी कान दिनात देवाची भुरगीं न्हय जाल्ली देवाच्या उतराक खाण दिनात नेंगी देवाची भुरगीं कोण न्हय पळया ती खाणी दिनात ती म्हणजे तिरस्कार करतात देखून जो देव त्या रितीन करनाशिल्ले ते देवाची भुरगीं जावंक नेंगी तांकां ते म्हणटले मात्र पूण ते खाण दिनातले देखून सांगासर जेजू थोड्यांक धरून जाल्ल्या लोकांक जो देवांक सांगता तुमी देवाची भुरगीं न्हय देखूनच तुमी खाण दिनात पूण आमी खाण दिता नेंगी सुवार्थेक तुमी खाण दितात सुवार्थेक तुमी मान दितात सुवार्थेक तुमी धान दितात नेंगी सुवार्थे खातीर नेंगी जायते जाणां नेंगी तुमी तुमचे जिवीतच तुमी दिवन आसात पळया आमी कितले भागी पूण ते जुदेव आनी थोडे आजुनी नेंगी सुवार्थेक मान दिनात सुवार्थेक खाण दिनात सुवार्थेक घमंड दिनात सुवार्थ आज कोणशा गेला जेजू आज कोणशा गेला कोणाकी कांयच बेजार आयना कोणाकी ह्या विशयान कांयच चिंता ना पूण आमकां चिंता आसा आमकां खंत आसा आमकां हुस्को आसा आमी धांवन येता जाल्यार पळया कितले आमी भागी देवाची भुरगीं मात्र हें करतात संवसाराक लब जाल्ले पुरा हाज्यान भायर आसात पळया देवाची भुरगीं खाण दितात ह्या उतरांक कित्याक ही उतरां कोणाची उतरां ही उतरां जेजूची उतरां देखून पळया आमी देवाची भुरगीं मनशाक एक साक्ष नेंगी देवाची भुरगीं देवाची उतरां खाण दितात आमी जेजू थंय आमी भद्र रावता आसतना पळया आमकां कोणेच आमकां डिस्ट्रॉय करूंक जायना कोणेच आमकां नेंगी नाश करूंक जायना कोणेच आमकां हात लावंक जायना देवसाराक जायना केदो व्हडलो देवसार आसल्यार आमकां हात लावंक जायना कोणाकी आमकां आपडूंक जायना कित्याक आमी हें सत मानता आसतना पळया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 10 वळ 20 आनी 7 तावन 20 आनी 9 पर्यंत जॉन चॅप्टर 10 वर्स 27 to 29 म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकता तुमी कोणाचे बकरे सांगूंक बरें जाता न्ही आमी देवाची भुरगीं वय निजाय की आमी देवाची भुरगीं पूण आमी पळया यार हें समजून घेता आसतना न्ही आमी खरेंच देवाची भुरगीं मुखार आयकुया हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे नात हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे नात म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचे ना पळया जेजून सांगचे उतार म्हज्या हातांतले वोण काडूंक तांकां कोणाय वरवीं जावचे ना कोणाय वरवीं साध्यच ना जेजूचेर आमी विश्वास दवरून ताच्या हातांत आमी पडल्यार कोणेच आमकां हात लावंक जायना कोणेच काडूंक आमकां साध्यच ना मुखार तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप सकडां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव
तांकां ओण व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. म्हणजे म्हज्या हातान दिल्लो म्हजो बाप सक्टां बरास व्हरतो, देखून त्या वर्त्या देवाच्या हातांत हांव कोणेच काडूंक आमकां जायना. जेजूच्या हातांत आसलेली नेंगी जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या हातांत आसा, तुमी बापाच्या हातांत पडटात आनी कोणेच तुमकां काडूंक जायना बापाच्या हातांत हांव. कित्याक सगळो अधिकार नेंगी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या हातांत आसा, नियंत्रण ताच्या हातांत आसा. देवाक सगळें शाती आसा. तो अस्कत देव न्हय. तो आज एका रितीन आसता, फाल्यां आनी एका रितीन आसता न्हय. तो सदांच थीर, निश्कपाटी, पवित्र, भाग्यवंत, निश्कलंक मात्र न्हय, सर पदवेदार देव तो. देखून ताच्या हातांत आमी पडटा आसतना पळया कोणेंच आमकां कांयच करूंक जायना. देखून आमी भियान जिवचें न्हय. आमकां कसलेच भिरांत आमकां नाका. देखून पळया आमकां धैर्य कशें येता नेंगी. आतां हे धैर्य आतां थोड्यांक भोगोंक पुरो भिये नाका म्हळ्यार थोड्यांक नेंगी हे धैर्य मेळना. हाका कारण कितें पळया, आमी थोड्या विशयांनी जागृतकाय घेवंक आसा नेंगी. आमचें जीवन म्हणजे आमचें एक साळ समकण आमी बरी केल्यार मात्र हें धैर्य मेळटा. आमी कशेंय जियेल्यार आमकां धैर्य मेळना. तिमोथीचें दुसरें पत्र आवस्वर 2 आनी वोळ 14. 2 Timothy chapter 2 verse 14. तुज्या लोकांक ह्या संगतीचो परत्यान परत्यान उगडास कर. उतरांचेर होंदून तांणी खंयचोय वाद विवाद धरिनाये म्हणून देवाचे नांवे तांकां बोध सांग. असली तर्कां आयकतल्यांच्या उपकाराक पडच्या बदलाक ताच्या नासाक कारण जातात. थोडे मनीस नेंगी ह्या संवसारांत तर्कां करन उतराचे तर्क नेंगी उतराचे तर्क घेवन आनी कितें पुरा तर्क करन सावळां घालून नेंगी ह्या रितीन जियेतात. देखून उतराचेर होंदून जियेता आसतना तर्क करता आसतना कितें जाता हांगासर नेंगी तर्काक तर्क जाता. म्हणजे आमकां कांयच पर्याय जायना, कांयच आमकां मेळना. तातूंत तर्क केल्ल्यावर कांयच मेळना नेंगी. आमी तर्क करचे न्हय, भागार आमी देवाचे उतार आमी सत मानचे. संवसारांत तशेंच आमी तर्क केल्यार नेंगी आज कित्याक कोर्ट आसा, कित्याक हे पुरा नेंगी पुलीस पुरा आसात, कित्याक हे पुरा आसा नियम आसात. मनीस नेंगी खळ जावंक तयार ना. ह्या तें कितें आसा पळया तें वास्तवीक सत कितें तें घडटा तें हांवें केलां ह्या वय म्हणूंक तयार ना. त्या खातीर हे पुरो आसा. ह्याच प्रमाणे देवाच्या उतराचेर आमी तर्क करचे न्हय, कित्याक तें बऱ्याक पडना, बगार तें नासाक पडटा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. पळया आज आमकां ह्या पोकल्या गजालींत हांव परत्यान तेंचो उतार आयकुया 14. तुज्या लोकांक ह्या संगतीचो परत्यान परत्यान उगडास कर. ह्या संगतीचो एक पडी उगडास कर न्हय, परत्यान उगडास कर. उतरांचेर होंदून तांणी खंयचोय वाद विवाद धरिनाये म्हणून देवाचे नांवे तांकां बोध सांग. कोणाच्या नांवान न्हय, देवाच्या नांवान तांकां बोध सांग. उतराचेर होंदून खंयचोय वाद विवाद तर्क धरिनाये म्हणून. असली तर्कां आयकतल्याच्या उपकाराक पडच्या बदलाक ताच्या नासाक कारण जातात. असली तर्कां आयकतल्याच्या उपकाराक पडच्या बदलाक ताच्या नासाक कारण जातात. देखून तर्क आमी करिना नेंगी. आमी कोणी तर्क करता नेंगी आमी सत मानता नेंगी, पूण तर्क करता जाल्यार या कोणी करता जाल्यार ते बऱ्याक पडना, बगार ते नासा कारण जाता. म्हणजे जेजूतान पयस वचूंक कारण जाता, या नेंगी आनीक वांकड्या वाटेन वचूंक कारण जाता. देखून आमी तर्क आमकां नाका, बगार आमी सत मानचें नेंगी आमी कितें आसा तें मानून घेवचें. देखून पळया मुखार कितें म्हणटा 16वी वोळ त्या वस्वरान 1 Timothy chapter 2 verse 16. संवसारी आनी पोकल्या गजालींक काण दिनाका. संवसारी आनी पोकल्या गजालींक, संवसारांत आसात पोकल्यो गजाली, ताका तूं खाण दिनाका. तसल्या उलोवण्यांनी वा गजाल्यांनी भरसल्ल्या थंय देवाची भिरांत पुर्ती नास जाता. तसल्या गजालींनी आनी तसल्या उलोवण्यांत भरसल्ल्या थंय देवाची भिरांत पुर्ती नास जाता. देवाची भिरांतच नास जाता. सगळें आत्मीक जिवीतच नास जाता. संवसारी पोकल्या गजालींनी मेळिल्ल्या वरवीं संवसारांत आमी पोकल्यो गजाली आमकां नाकात नेंगी, गरज नासलेले विशय नेंगी. आमी जेजूनी सांगलां न्ही तुमचें उलोवणें जाय वैवा न्हय. हाचे परस चडीत कितें आसल्यार तें देवसारांत थावन येता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ह्या पोकल्या गजालींनी नेंगी ह्या संवसाराच्या पोकल्या विशयांनी आमी
वडवी काय गी आनी कितें गी नेंगी गरज नासलेले आमी तर्क या उलोवणें आमकां नाका म्हणून सांगता त्या जाल्यार आमी सगळें होगडायता आमचें आत्मीक बरेंपण आसा तें आमी होगडायता देखून पळया त्या जाल्यार मात्र आमकां लुकसाण जाता त्या जाल्यार आमकां भोगता धैर्य म्हाका कित्याक ना शांती म्हाका कित्याक ना ह्या वरवीं देखून पळया ह्या पोकल्या गजालींक आनी ह्या संवसाराच्या भुलवण्या विशयांत आमकां नाका म्हणून देवाचे उतार सांगता पूण हो संदेश आयकल्ल्या वरवीं क्रिस्त विशयांतलो संदेश कितलो एक परिणाम घडता न्ही आतां म्हणजे कितलो एक प्रभाव आसा पळया हो संदेश आयकल्ल्या वरवीं काळोखाच्या पदवेंतल्यान आमी उजवाडाच्या पदवेक येता ह्या संवसाराच्या मुर्खपणांत थावन आमी दैवीक उजवाडाक आमी येता एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 13 एफेसियन चॅप्टर 1 वर्स 13 उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सतसो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाडलेली सुवार्ता आयकली सताचो संदेश तुम्ही आयकलो तारण हाडलेली सुवार्ता म्हणजे बरी खबर तुम्ही आयकली अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भवार्थ दवरल्या वेळी बसवण्याच्या उतरा सरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारिल्ल्यान तुमी देवाची परजा जावंक पावल्यात सगळी देवाची परजा न्हय हांगासर तुम्ही उतार आयकोन आसा सगळी तुम्ही देवाची परजा न्हय नेंगी तुम्ही सगळी देवाची परजा न्हय तुम्ही संदेश आयकोन क्रिस्ताचेर तुम्ही भावार्थ दवरला जाल्यार मात्र तुम्ही देवाची परजा नेंगी हो संदेश क्रिस्त विशयांतलो संदेश आयकोन तुम्ही क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला जाल्यार तुम्ही देवाची परजा थोडो लोक नेंगी भावार्थ दवरिना पूण तुम्ही दवरतात देखून तुम्ही दवरता जाल्यार तुम्ही देवाची परजा काळोखाच्या पदवेंतले तो उजवाडाच्या त्या पदवेक हाडता ह्या अंकारांत हांव जिविताक तो आमकां उतरयता त्या पदवेक ताणें आमकां हाडला हे काळोखाच्या पदवेंत हांव पळया पवित्र आत्म्यान मोर मारल्या तो पवित्र आत्मो नेंगी मोर म्हणजे आमचेर नेंगी देवसाराचो मोर आसा 666 जावं पुरो पूण पवित्र आत्म्याची मोर नेंगी जेजूक सतमाणतेल्यांचेर आसा ती देवसाराची मोरू ते सुवार्थ सतमानिनांत तांकां ती मोरू पूण आमकां ते न्हय बगार पवित्र आत्म्याची मोरू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्यांक क्रिस्ताक समी म्हणून स्विकार केल्ल्यांक ती पवित्र आत्म्याची मोरू ती आमकां नेंगी आसा सतमाणतेल्यांक तो पवित्र आत्मो घालता कित्याक आमकां त्या निमाण्या घडये नेंगी बचाव करच्या खातीर निमाण्या घडये आमकां देवा थंय पावोवच्या खातीर ह्या विशयान आमी दुबाव करचे न्हय नेंगी ह्या विशयान दुबाव केन्नाय आमी करूंक ना पळया तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 15 1 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 15 दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचे सत्य पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो दुबाव नासतना सर्वांनी मानून घेवचे सत हे एकल्यान दोगांनी न्ही सर्वांनी हर एका मनशान मानून घेवचे सत हे पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो देखून पातक्यांक सोडवून दिवंक पातकांत हांव सुटका दिवंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो आज आमकां पातकांचे बक्षाने दिलां त्या जेजू क्रिस्तान पातकांत आमकां सोडयलां त्या जेजू क्रिस्तान दुबाव नासतना हे आमी सतमानी जाय कसलेंच सवाल करिनासतना आमी सत मानता जाल्यार आमी पातकांत थावन आमी सुटका जोडता जेजूचें नांवच जावन आसा न्ही कितें पळया मातेवचो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 20 आनी 1 मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21 ती एक पुताक प्रसूत जाताली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परचेक तिच्या पथकांतली सोडयतलो पळया जेजू जल्मात आसतानाच न्ही हे नांव दवरूंक जाय ती एक अंकवार आसली एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पथकांतले सोडयतलो आपल्या परजेक सांगल्यार ताका सत मानतल्यांक न्ही तो सोडयतलो जेजूक सत मानतल्यांक जेजू सोडयतलो ताका सत मानतल्यांक तो सोडयता तो न्ही आमी आयकलां न्ही हाच्या पयलें ताणें बाळोक आसतना सोडोंक ना ह्या 12 वर्सां जातानाय ताणें सोडोंक ना ह्या ताणें सुवार्ता परगट करतानाय न्ही पथकांतले ताणें सोडोंक ना संपूर्ण रितीन ताणें सोडोंक ना पूण केदाला सोडयलें ताणें रगत वारयता आसतना कुर्सार न्ही संपदले म्हणून
कुर्सार प्राण करता आसतना म्हणजे पथकांत हांव संपूर्ण रितीन ताणें सोडयलें. हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 9 आनी वोळ 20 आनी 2. Hebrews chapter 9 verse 22. नियमशास्त्राकाल चडणे सक्कडी रक्त नस नितळ जाता. नियमशास्त्रांत बरयलां चड उणें सक्कडी रक्तानस नितळ जाता. आणि रगत वरयल्ले शिवाय पथकाचे बक्षणे मेळना. रगत वारयल्या शिवाय पथकांचे बक्षणे कोणाकच मेळना. नियमशास्त्रांत बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, रगत वारयल्या शिवाय पथकांचे बक्षणे मेळना. आमच्या खातीर कोणें रगत वारयलां? म्हज्या खातीर तुज्या खातीर जेजू क्रिस्तान रगत वारयलां. आनी त्या जेजून वारयल्या रक्ता वरवीं आमकां संपूर्ण रितीन पथकांचे बक्षणे लाभता. आनी कोणेय वारयल्या शेलयेन, बोकड्यान आनी मनजातीन वारयल्या रक्ता वरवीं त्या घडये मात्र पूण परत्यान त्या पथकांत पडटना परत्यान भेटयचें आसलें. पूण जेजू क्रिस्तान निश्कलांक पवित्र आनी भाग्यवंत म्हणल्या त्या जेजू क्रिस्तान पळया रगत वारयलां. देखून नियमशास्त्रांत असो बरोवन आसा, काणयेच्या बुकांत न्ही, पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. देखून पळया जेजून रगत वारयल्या वरवीं आमकां सोडवण लाभल्या. देखून बाळूक आसतना ताणें सोडूंक ना, म्हाका कुर्सार ताणें सोडयलें. हाचे पयलें तुमी आयकलां न्ही, जेजू जल्मातना गॉड इज गॉड विथ अस न्ही. कुर्सार तो बलिदान भेटयतना गॉड फॉर अस न्ही. आनी तो महिमेवंत जावन सर्गाक सोडून गेल्या उपरांत गॉड इन अस म्हळ्यार आमचे थंय आमचे भितर न्ही. पळया आज असलें एक जिवीत जेजू क्रिस्ता मरेपात देवान आमकां फावो केलां. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वोळ 7 आनी 8. एफेजियन चॅप्टर 1 वर्स 7 and 8. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पथकाचे आमकां बक्षणे मेळ्ळा. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां आमच्या पथकांचे बक्षणे मेळ्ळां. आमकां सोडवण लाभल्या. आमकां संपूर्ण सोडवण लाभल्या. या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगू. या जेजूच्या त्या बलिदाना मरिपात ताच्या रक्ता मरिपात आमचेर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती कितली श्रेष्ठ म्हूण हांव सांगू. पळया कितली उदंड कृपा वतल्या, उदंड कृपा. जेजू क्रिस्ता मरिपात आज कृपे वयर कृपा. जावं पुरो गब्रियल बडव्यान मरयेक कृपेन भरलेलें म्हूण सांगलें, पूण आमकां उदंड कृपा जेजू क्रिस्ता थंय देवान आमकां वतल्या. आनी वतलो न्हय, या वतूंक पुरो न्हय, या दिवंक पुरो न्हय, दिल्यार न्हय, वतल्या दिल्या उदंड कृपेन ताणें आमकां भरलां. हें आमी सत मानता जाल्यार पळया आज बरें जिवीत आमकां राखोन आसा. हर एक घडी आमी खुशाल बरे जावन जियेवयेत, हर एक घडी आमी संतोशान जियेवयेत न्ही गे. दुबाव आसा गे, भिरांत आसा गे, लज आसा गे, खंत आसा गे, बेजारी आसा गे, निरासपण आसा गे, कितेंच ना, संतोशान आमी जियेवयेत. कित्याक जेजू क्रिस्ता मरिपात उदंड कृपा आमकां लाभल्या. पूण हे जाणा जावंक एकलो सोडिना. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वोळ 10. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. सोर येता सोरोंक, जिवेशी मारोंक आनी विबाड करोंक. सोर आयला गेंगा आसा गे बोलया. काही म्हणे कोणशार लिपोन रावला गे बोलया. कदेला पंद आसा गे बोलया. खंय आसा गे बोलया सोर आसा गे हांगा. सोर येता फकत सोरूंक, तो सांगून येना. तो नेंगी येवन येवन आयला जावं पुरो, या आमी हांगासर नेंगी थोड्यांचे सोरले जावं की पुरो नेंगी नेंगी सोरले जावं की पुरो. भंगार न्हय, पयशे न्हय, बगार मोळा दीक उतार, तुका धैर्य दिवचे उतार, तुका उर्बेवंत करचे उतार, तुका जिवीत दिवचे उतार. सोरले जावं पुरो, थोड्यांक खबरच ना. सोर येता फकत सोरूंक, नाश करूंक, विबाड करूंक. पूण जेजू म्हणटा हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण. जिवीत मेलो म्हणून, बरोवन ओमतुच्या मापान ते मेळो म्हूण. भरून ओमतोच्या मापान ते मेलो म्हणून. पळया जेजू आयला जिवीत. सोर येता फकत सोरूंक, आमचे तो सोरता न्ही. आमकां बरेंपण जायनाशें तो आडयता. जेजू आमकां जिवीत दिता, बरोवन ओमतोचें जिवीत. ह्या संवसारांत आसतना आमी जिवन आसता. पळया थोड्यांक मरणाची भिरांत नेंगी, मेल्यार कितें जातलें ना, भिवची गरज ना. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 10 अवस्वर 11 वोळ 20 आनी 5 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 25-26. जेजून तिका सांगलें,
हांव पुनर्जिवंतपण आनी जीव. पळया कसले धैर्य दिवचे उतार पळया. जेजू म्हणटा हांवच पुनर्जीवनपण आणि जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारय जियेतलो. जो कोण जेजूक सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मरसो ना. जो कोण जिवंत आसा आणि म्हाका सत मानता जेजूक सत मानता तो ससनाक मरसो ना. तो ससनाक जियेतलो. पळया आमी जिवीत यत्त घडये जोडयेत. जिवीत ताचे उतर ऐकत आसतनाच आमी जोडयेत. आमी राखून रावची गरज ना. जिवीत आमी ताचे उतर ऐकत आसतना आमी जोडूंक जाता. पळया जेजू म्हणटा म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. कुडींत आमी सगळीं एक दीस मरतल्या पूण आत्म्यांत आमी ससनाक आमी जियेतल्या. पळया कसले एक धैर्य जेजूक सत मानतेल्यांक राखण आसा. देखून पळया सांपावली सांगता कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 वोळ 50 आनी 4 तावण 50 आनी 7 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 15 verse 54 to 57. आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली. जैतान मरणाक गिळण सोडले. ए मरणा खंय आसा तुजे जैत. हे मरणा खंय आसा तुजे जैत. त्या क्रिस्ताक आमी नेसतना क्रिस्ताक आमी वळखतना हे जै मरणा खंय आसा तुजे जैत. ए मरणा खंय आसा तुजे खूंस. हे मरणा खंय आसा तुजें कोंस. या खंय आसा तुजें बळ. मुखार पाताकस मरणाचे खूंस. पाताकस मरणाचे कोंस. आनी नियमशास्त्रस पातकाचे बळ. नियमशास्त्रस ते पातकाचे बळ. म्हळ्यार नियमशास्त्र एक मोडल्यार पातकी देखून नियमशास्त्रस पातकाचे बळ. पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त मारिफात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्घ स्तुती. सम्या जेजू क्रिस्त मरिपात आमकां संपूर्ण जैत दितेल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. ताणें केल्ल्या उपकारांक पळया संपूर्ण जैत दिवच्या देवाक आमी अर्गां दिता. आमी कितले भागी पळया. आमी जिवंत आसतनाच ह्या जेजूक आमी वळखोवचें. तेदला आमी सुरक्षीत मात्र न्ही. तेदला आमी खपटी प्रवचनाचेर जैत वेल्ली. जोवचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 4. 1 John chapter 4 verse 4. पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवद्यांचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवद्यांचेर जैत वेल्ली. तेदला जाता जेजू सवे आसतना त्या कपटी प्रवद्याचेर देवसराचेर ताच्या कुतांत्राचेर ताच्या सर कामाचेर जैत वेल्ले आमी जाता. देवाच्या घराण्याची जाता. पळया आमचे भितर आसा तो संवसारा सवे असले आत्म्या प्रास बळादीक आत्मो. थंय ऑर्डर सांगले कुडींत आमी पळयता पूण आत्म्यांत आमी बळादीक जाय जाय. आत्म्यांत आमी धैर्यादीक जाय जाय. आत्म्यांत आमी नेंगी बरा जाय. देखून आज तेंच उतार आयकोण आमकांच आमी जेजूच्या हातांत आमी घालया. खंडीत आमी सुरक्षीत आसतले. तीच कृपा आमकां हर एकल्याक जेजू लाभोवन दी म्हणून मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.